మగాడు బాబునుడు, ఆమె పెన్షన్ స్టార్ట్ అని పంచ్ ఆమె చేపి గుజిచి వర్ష ఎవర్స స్థాపించి వర్ష సుమరం తత్ అని వడ్లీ ఆమెకు కుశలకాయ ఓ భావార్థ ఆమె పూర్వజాని ఆమె దిలో అని వస్తు భావార్థాన్ని ఆమె వాడలేం అని నిమిత్తం ఈ ఎక్ ఆత్మీక కార్యావళి ఆమె గడువు నల్లెత్తి ముళ్ళారు దిస్పొట్టి एक एक फॅमिलीन देवाचे तोर त्या दिसाचे वाचपाचे आनीक नियाळ करपाचो. तर आम्ही जाणा आमचो पात्रोन जॉन बातिस्त हेच देवाचे उतर ताणें पुरगुटले आनी जेजूची वाट तयार केली. तर हांव तुमकां येवकार दिता हो करून फॅमिलीक हो नियाळ करपाक आनी हे भाशेन तुमच्या जिवितांत पाळूंक आनी देवाच्या उतरा बरोबर जिवीत नसरूंक. तर ह्या 365 वर्सांची तुमकां पुलीस वातीर पुरबी आनी 365 दिसांची यात्रा आमी करूया देवाच्या उतराच्या उस्पडान. तुमकां सगळ्यांक एक बरे यात्रे यात्रा आवडता. आयचे वाचप मार्कूचें शुभतमान 5 अवेसूर 1-20 वडी आमकां मेळटा. आनी आयचे वाचपान देंवचार बसलेका मनशाक बरो करता ही खबर आमकां मेळटा. दर्याचे पेरे तोडी जेरेजनाचे मुल्कान पावले आनी तो ओड्यांतलो भायर सरतूच मेळो आत्मो बसलेलो एक मनीस समाधींतलो भायर सरून रोखडोच ताका मेळूंक आयलो. ताणें समाधींनी आपलें बिराट केल्लें आनी सांकड्यांनी पासून कोणाचें ताका बांदूंक जायनासलें. कित्याक सबार पावटी कोडे आनी सांकड्यो बांदल्यारूय सांकड्यो तोडटालो आनी कोडये मोडून उडयतालो. कोणाच्यान ताका दमकावंक जायनासलें आनी सदांकाल दीस रात वेली मारून आनी आपणाकूच फातरांनी धाडावन समाधींनी आनी दोंगरांनी आसतालो. पयस थावन जेजूक पळोवन तो धांवून आयलो, ताचे मुखार सरपटलो आनी व्हडल्यान बोव मारून ताणें म्हणलें, जेजू सर्वेस्परा देवाच्या पुता, म्हजी कोडे तुका कसलें काम आसा, म्हाका दोगडाय नाका म्हूण देवाच्यान हांव तुका विनयतां. कित्याक जेजून ताका म्हणलें, मेडे आत्म्या ह्या मनशा वेलो भायर सर. आनी जेजून ताका विचारलें, तुजें नांव कितें? आनी ताणें ताका जाप दिली, म्हजें नांव सेनाबाग. कित्याक आमी खूब जाण आनी आपल्या मुल्का भायर घाली नाका म्हूण ताचे कोडे जबर प्रार्थून मागतालो. तुवें दोंगरा लागीं दुकरांचो एक व्हड इंड चोरतालो आनी देंवचार ताचे लागीं अशें मागूंक लागलो, आमी ताचे भितर वचून रिक्षे पासून आमकां त्या दुकरांनी धाड. जेसून ताका रजा दिली आनी ते मेळ्ळे आत्मे भायर सरून दुकरांनी विकले आनी ते हिणान सुमार 2000 दुकरांनी बोर्ड नेटान वचून कोळसा वेल्यान उडकी मारली आनी उदकान बुचकोडून मेले. ताचे राखडे पळोवन गेले आनी नोगरांत आनी शेतां मोड्यांनी ही खबर खोडीत जाली. आनी कितें जालें लोक पळोवंक आयलो आनी जेजू सुशी येवन देंवचार कश्टतालो ताका बसलेलो आंगावली न्हेसलो आनी तकलेन सारको जालो पळोवन घाबरले. देंवचार बसल्याक कितें घडलोलें आनी दुकरांनी वेशीं कितें जालें तें दोळ्यांनी पळयलां ताणें हेरांक सांगलें. तेन्ना आपल्या मुल्कांतलो भायर सरून वच म्हूण जेजू कडेन तो मागूंक लागलो. आनी तो ओड्यार चडटना देंवचार कश्टायतालो तो मनीस आपणाक ताच्या संगताक रावूंक दी म्हूण मागूंक लागलो. आनी जेजून दिलें ना आनी ताका सांगलें, तुज्या घोराच्या लोकां विशीं वच आनी सुमियान कशी तुजी काकूत केली आनी केदे व्हडल्यो वस्तू तुजे सभेन केल्यो ते ताका सांग. आनी तो गेलो आनी जेजून आपले सभेन केद्यो वस्तू करण्यो केलेल्यो ते ताका पळयन परगटूंक लागलो आनी सगळ अजाप जालो. देवाचे उतर. जेवणा कानांचे तिकाण, नेसनाचो माल, गरब्यांतल्या वापरपाच्यो आनी कुजनांतली आयदनां, तोंडाक गोडसाण हाडटेले,
रस्त्याचेर गाडे म्हजे जिबेक जोर सुरवात आनी रूच हाडटा जाल्यार हांव संवसाराक कळीत कोत्ता म्हणून तूंय वच रुचीक स्वादीक आनी नेसनाचे शॉप्स हें शॉपिंग रिसिप्लेटी प्रायस असली पुरगटणी करूंक आमी सोगलीं हुशार जल्मा दिसांतान आयज मेरेन जेजून म्हाका आनी म्हज्या घराब्याक तांय इश्टा आनी सोयऱ्या सोवें जायतें बरें केलां व्हडलीं अजेपां पर्यंत केल्यांत देखून पिडेंतलीं निवारल्यांत अपशगांतलीं वाटायल्यांत बरें घर आनी वावराचे जाग्यार व्हडली जुट्टी पूण हें सोगलें जेजून केल्ले बऱ्यो करण्यो कोणाक आमी परगटलां काय वेल्यान मातशें वयर सकल जाल्यार आमी गुणगुंडा आनी निराशी जाता शिव वर्तमानान आमी पळयलां देवचार बसलेलो मनीस जेजून बरो केल्या उपरांत धा नगरांचे मुखेली परगटूंक वेता त्या काळार गाडे मोटरां नासलीं वाटो नीट नासल्यो कांटे खुंट्यांनी चलून वचून तो मनीस जेजूची गवाय जाता हेब्रावचे चिटीन आमी वाचलां जायते प्रवाद्यांनी कोश्ट दोग भोगले आनी जेजूक तीर रावले आनी आपल्या भावार्थाच्या जिवितान जेजूक गवायकी दिली आयच्या दिसाचे स्तोत्र एतीस आमकां सांगता देवाची भक्ती कोत्तल्याक सर्वेस्पराचो मोग करूंक आपयता आपल्या विश्वासी भक्ताक रोखटोच मनीस भासायता मोगाळ बापा पोवीस नाना वरवीं आमकां पोवीस सुबेचे जिवे सांदे आनी एकामेकाची भाव भयण केल्यांत त्या पासत आमी तुका दिनवासता ह्या वर्सा आमची पिलींची फिरगोज स्थापनेचो 360 आनी 5वो उत्सव समारंभताना आमचे हे थळावे पोवीत सोबे आनी तिच्या दोर एका वांगड्या खातीर आमी तुका आर्गां दिता बागिवो जुवां बाप्तिस्ताक आमचो आस्कारी कसो दिल्ल्या पासत आमी तुजी मोहिमा गायता तुज्या पुताची वाट तयार करूंक तुवें ताका ह्या संवसारांत पाठयलो ताणें दाखयल्ले भावार्थाचे आनी मन बदलणेचे वाटेर आमचीं पावलां चलून व्हर आमी पिलेंचे सोबेचे वांगड्यांनी तुज्या भाव भयणाच्या आनी श्रिश्टीच्या एकसारांत जियोंक कुटुंबांत समाजांत आनी पुवी सोबेंत सहभागिलीपणान वावरूंक आमचीं पावलां उजवाडाय आमच्या घराब्याक तुटो नासलोल्या संबंदाची आनी क्रिस्ती भावार्थाची अखंडाय दी खेरीत भाशेन आयज आमी मागतांव ते कुटुंब आमचे ल्हान क्रिस्ती समुदाय ओदीक जिवाळ आनी एकचाराचे फोलेर कोर भेटे वरवीं आमचे बांदपास एकामेका सोवें ओदीक थिराय आनी अशें आमचे मिसांव फुडें व्हरूंक आत्म्याचे स्फुर्तेन आमची काळजां मनां जागोय हें उत्सवीक वरस समारंभताना तुज्या पुताच्या पावलांनी पावल घालून परिशोधीक सभेची वाट तयार करूंक एक समुदायांचो सुडसुडीत समुदाय कसो संगाती चलूंक आमच्या आस्काराचे विनोवणीन आनी देखीन आमकां फावो कर हें आमी मागतांव त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन आयज आमी एंथनी आनी एनी कोरिया तांचे फॅमिली पासून मागता केरी भाशेन जेन्ना आयज जेजू देंवसराचेर पदवेचेर जोयत व्हरता सदांच आमी उगडास जाय जेजू सगळ्याचेर पदवी आसा आनी जो मनीस देंवसराचे वाटेन चलता तो निसणपणाक पावता हें आमकां आयज दीस जाता तर आमी जेन्ना एंथनी आनी एनी कोरिया तांच्या कुटुंबा पासून मागता सदांच जेजूच्या पदवेचेर विस्वास करूंक आनीक जेजून ताका आपल्या आशिर्वादान ताच्या फॅमिलीच्या वांगड्यांक आशिर्वादान भरूंक आनी कसली वायट पदवी देंवसराची पदवी आसल्यार देवान ती पयस करूंक आमी ताचे पासून मागता आमी मागता क्रिस्तांव आमचे सिम्या करपी सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं सभेदा देव बापूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं